मडगांव सिनेलता लागसारच्या होली फॅमिली हाऊसाच्या बाल्कनीचो हुमकळपी भाग भौशीक सुरक्षेक गंभीर धोको निर्माण करतालो। ते काडून उडोवपाचें काम सध्या सुरू जालां। दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकाऱ्याच्या आदेशा प्रमाण ह्या कामाचो वावर सुरू आसा। मडगांवां अश्यो जायत्यो पोन्न्यो बिल्डिंगो आसात, जाचेर लक्ष घालपाची गरज आसा। ही कामां पावसा पयलीं हातांत घेवपाक जाय आशिल्लीं, पूण देर आये दुरुस्त आये अशी म्हणपाची सध्या वेळ आयल्या। तरी लेगीत धोको अजून तसोच आसा। आज आमी आसात ते मडगांव आसात आनी ते सिनेलाटा थिएटर आसा तेची कुशी आसात आनी ही जी बिल्डिंग आसा गेल्ली 6 म्हयने पयलीं हेजो पार्ट जो आसा 2 फाट हांगा पडलो आनी बरें जालें की कोणाक इंजर्ड जालें ना। आनी ह्यो एक बिल्डिंग न्हू, अशी मडगांवांत कितल्योश्यो बिल्डिंग्यो पडपा धडीर आसात, पूण म्युन्सिपालिटीन सगळो रिपोर्ट करून धाडून सुद्दां कलेक्टरान कांयच केलें ना। जेन्ना पयर आमी जेन्ना न्यूज केलो त्या टायमार खंय तरी हेंची दोळे उक्ती जाले, आमी म्हणटा माजर दोळे धांपून दूध पिता म्हणून तशी हेंकां दिसलें आनी तेणी ते येवन आज कित्याक म्हणल्यार तें काम स्टार्ट केले कडेन आसा। जो सद्या आसा हो उडोवपाक एक कोणा तरी कॉन्ट्रॅक्ट केले दिले कडेन आसा आनी ते आतां उडोवपाचें काम जें आसा हें चालू आसा। आमी एकू म्हणना हेजे हो सद्या उडयलो म्हण जायना, तेजे वयर जो पार्ट आसा तो पळोवया कितें जालो तो। म्हणटा ह्या वयले पार्टाक तुमी कितें करतले? तुमी हांगा फक्त सज्जा करून जालो, सज्जा केलें म्हणटा सुटलें आनी वयलो पार्ट फाल्यां पडलो, हेका जबाबदार कोण आसतलो? हेजी स्टॅबिलिटी रिपोर्ट इंजिनियर आसा तो खंयचोय काडून एक आपल्याक कितें मेळटा म्हूण काडून दितलो, पूण फाल्यां जर कितें जर अननॅचरल थिंग कितें जालें जाल्यार रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो? हेजी देखरेख जी आसा ही सारकी करपाक जाय आसा। हेजी मेंटेनन्स न केल्ले कारणान ह्यो आतां अशें जाल्यार हांगा हजारान लोक दिसा येता, फाल्यां ह्या लोकांक कितें जालें जाल्यार रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो? अशें आमी एक बिल्डिंगे उलयनात, कितल्योश्यो बिल्डिंग आसात आनी ह्यो आतां पावस कॉमेस आनी सरकारा ऑथॉरिटी पावस आतां कॉमेस जाला आनी त्या टायमार हें दिता। म्हणजे एज्युअलान पळयात आमी कितले प्रिपेर आसा म्हण ते आमचे कडेन डिजास्टर मॅनेजमेंट जर सारको आसतालो तर हें जावपाक पावना। आमचे डिजास्टर मॅनेजमेंट सारको ना, फाल्यां कितें जालें जाल्यार तेंचे कडेन कितें आसा हें सगळें लोकांक खबर आसा। आमी मागतात की तुमी आतां पावसाक तें सांबाळून काम करात आनी कोणाक कितें जायना अशें काम करचें म्हणून मागतात। सरकाराची जायते कडेन उदरगतीची कामां नेटान चालू आसात, पूण देखरेख करपाचेर मात लक्ष केंद्रीत केल्लें वचना हाची जायतीं चित्रां मुखार आयल्यांत। एके वटेन जुन्यो धोकादायक बिल्डिंगो हुस्को निर्माण करतात, जाल्यार दुसरे वटेन धोकादायक कार्यालयांनी कर्मचारी आपलो जीव हातांत धरून काम करतना पळोवपाक मेळटा। पोन्न्यो आनी जर्जर इमारतींनी लोकां मदीं सुरक्षेचो गंभीर हुस्को निर्माण जाला। ते मोडपाचे वा दुरुस्तीचें काम संबंदितांनी पावसा आदी हातांत घेवपाची गरज आसा। अपघात जावचे पयलीं दखल घेतले वय वेळूच सांगतलो। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक।